एक भुरगो यूथ आयज खंय मुखार सरून आपले करियर तो मॉडलिंग ह्या फिल्डान करता आनी आयज ताका मिस्टर ग्लोबल इंडिया सनशायन हो अवॉर्ड ताका मेळिल्लो आसा. हें कॉम्पिटिशन 14 आनी 15 तारखेर हांगा जाल्लें आरपोरा जाल्लें आनी ताका त्या हातूंत भारतांतल्यान सकल भारतांतल्यान 20 कॅन्डिडेट सिलेक्ट जाले फायनली खातीर आनी तातूंतल्यान आमचो गोंयचो जो भुरगो आसा ताणें हो अवॉर्ड जिखलेलो आसा आनी त्या खातीर आमची जी संस्था आसा व्योम निर्मिती त्या निमतान आयज ताका हांगासर हें करता प्रेस घेवन ताका आमी आयज एक ल्हानसो एक सत्कार म्हणून आमी करतले मागीर. पूण ताच्या पयलीं हांव मागता की आमचो जो करण जामुनी आसा जो मडगांवचो आसा भुरगो ताजे कडेन हांव मागता की ताणें आपली जी ही जर्नी आसा हो अवॉर्ड विन करपाची जी जर्नी आसा ताजे संदर्भांत ताणें सांगचें. हाज्या पयलीं ताणें खुबशे कॉम्पिटिशनांनी प्रायजां मेळयल्लीं आसा, सेकंड असो आयिल्लो आसा तो त्या संदर्भांत थोडेशें ब्रीफ करता. तेच्या पयलीं हांव मडगांवचो हेच्या पयलीं हांव मिस्टर गोवा रनर अप जाल्लो 2022 ऑगस्टान. तेच्या नंतर हांव परतून मिस्टर इंडिया पार्टिसिपेट केलो, तितून हांव सेकंड येयलो रनर अप मिस्टर इंडिया रनर अप इंडियन्स. त्या नंतर हांव परतून स्ट्रगल करत करत आतां लास्ट टायम ते कॉम्पिटिशन आशिल्लें म्हाका इंस्टाग्रामार कोणान म्हाका धाडलें तितूंतल्यान हांव ताका अप्लाय करून तेजेर अप्लाय करून मागीर पार्टिसिपेट केलो. पार्टिसिपेट करून तेजें सिलेक्शन जालें. म्हजें सिलेक्शन जातकीर ते ऑल ओवर 20 कॅन्डिडेट्स आशिल्ले मिस्टर इंडियाचे. सो तितूंतल्यान हांव म्हाजी कला दाखोवन हांव वीन जाल्लो हेंच हांव सांगता. फुडें प्लॅन आहा तुमचे? फुडें म्हजें प्लॅन आहा की नेक्स्ट इंटरनॅशनल लेवलाचेर वचून आनी प्लस फिल्म इंडस्ट्रीन पार्ट घेवपाक चिंतता अशें. तितून कसो तुका येता कशी आवड लागली तुका? इन्स्पिरेशन म्हणजे हें हांव चायल्डहूडच्यान म्हाजें स्वप्न आशिल्लें की मॉडल जावन फिल्म इंडस्ट्रीन काम करपाचें अशें म्हणून आनी कॉलेज लेवलार मी खूब पार्टिसिपेट केलें. गोंयचे नवे युथ्साक हे सांगपाक चिंतता की तुमी सेल्फ कॉन्फिडन्स लावा आनी सेल्फ मोटिवेट आसपाक जाय आनी ऑलवेज डिसिप्लीन आसपाक जाय आनी फिटनसाचेर मोर फोकस करा आनी केन्नाय हे डिस्करेज जायनाका. कितें वयर सकयल जावनी पण पार्टिसिपेट करपाक जाय फुडें केन्नाय आनी वीन जावचे पार्टिसिपेट करून जिखपाचे प्रयत्न करपाक जाय. पार्टिसिपेट करतना ऑलवेज एक्टीव आसपाक जाय. एक्टीव आसून आनी दुसरे बॅड हॅबिट्स कितें अशें हें करपाक जायना. प्लस हितून तुमी केन्ना पार्टिसिपेट करता पळय ऑलवेज एक्टीव आसपाक जाय. फिटनसाचेर जावं सेल्फ कॉन्फिडन्स मोस्ट इम्पॉर्टंट. आणि म्हणजे आमचे वतीन आमची जी संस्था आसा सदांच आमी हें करता की जे कलाकार आसात जे फुडें सरून भुरगे कितें तरी करपाक सोदता कोणीय आसूं ते मागीर यूथ्स आसूं बायलां आसूं ल्हान भुरगीं आसूं तांचे खातीर जे मुखार येवन एक आपली कला दाखयता जावं आपली कितें क्रिएटिविटी जी दाखयता त्या खातीर आमी सदांच तांकां एप्रिशिएट करता. आनी त्या तुमच्यान आयज आमी करणाक हांगासर फेलिसिटेट करता एक ल्हानसो बुके दिवन. आनी फुडाराक आमचें एक हें आसा विजन आसा की अशे जे लोक मुखार येवन खंय तरी गोंयचें नांव मुखार काडटा अशा भुरग्यां खातीर जावं अशा लोकां खातीर एक इवेंट ऑर्गनायज करप आनी त्या हातूंत ह्या लोकांचो सत्कार करपाची आमची एक विजन आसा. आनी आमी म्हणजे थोड्या टायमा भितर आमी तें करतले आनी त्या हातूंत नक्कीच करणूय त्या हातूंत आमच्या इवेंटाक आसतलो. आनी हांव ताका मुखार खूब शुभेच्छा दिता आनी मुखार तेणें अशेंच फुडें सरत रावचें आनी आपलें करियर घडोवचें. हांव मागता आमचे भाई सुभाष केरकर हांचे लागीं की ताका फुलां दिवन ताचो सत्कार
शेनवार न्हू